देव बरी दीस दिवं सोमेस्तांक हांगासर तुमी सर ह्या व्हडा मापांत हजार जाल्यार पळोवंक म्हाका वट्टो संतोष भोगता सकट जाण येवन आमकां टिस्ट कोण आसात म्हणून दितली आमी तुमकां हांगा मोगा बरी सांजेच्या कार्यक्रमाक संतोष बरी येवकार मागूंक हांव हांगासर उबी रावलां. I know it's very complicated Konkani words, but in short, welcome everybody. मोदी सैबणीचे फेस्त जाल्या उपरांत हांव एक दीस सांजेच्या वेळार बसले त्या वेळार म्हाका कोडी आळगारांचे रांदपाचे दुकरा मासाचे परपड येतालो. हांव चिंता कोडी आळगार आमचे शेजारी कोणी नात. उजव्याक चायनीज, दाव्याक इटालियन्स रावतात. हे कोडी आळगाराचे रांदपाचे स्मेल खंय सावन येता म्हणून परपड काणवण पावली हांव बर्नीचे घरा. बर्नीचे घरा पळयता कितें म्हळ्यार मार्क, बर्नी, विन्सी, मरीना, मनीश, केनेथ, विवियन सकट रास पडून नाताल्या फेस्ताचे तयारेक पडलात. नाताल्याचे फेस्त म्हणटाना म्हाका म्हजे ल्हानपणाचे नाताल्या फेस्त आचरशिल्ल्या उडास येता. ते आतां उडास मात्र बट थोडो उडास हांव आतां तुमचे वट्टू इल्लेशे मोगा बरी संद तुमचे वट्टू शेअर करूंक हांव प्रयत्न करतां. नाताल्याचे फेस्त पयले वस्तू खाणाचे नवी वस्तू खाणाचे आमकां पिशे. हांव आनी म्हजी भयण कॅथलीक स्कुलांत व्हड शिकलें हांव. त्या वेळार आमकां नव्या वस्तू खाणाचे काली फेस्ताक मात्र फेस्ताक म्हणून आमच्या बँगलोरच्या किड्स कॅम्प म्हळ्यार एका व्हडल्या शॉपाक व्हरतली मम्मी आनी डॅडी. त्या शॉपांत आमचे वस्तू काडलेले 10 वर्सां जाल्यार पिनोकी पिनानातले फाडी जायनातले. हर एका फेस्ताक, हर एका काजाराक, हर एका समारंभाक 10th वस्तू घाल म्हाका आनी म्हजे भयणीक पुरो जातले. मागीर कुसवार असो घालातो. कुसवाराक पयलेंत मम्मीचे आमी एक लिस्ट दितला. म्हाका रोज कुकीसां, म्हज्या भयणीक शंकरपळे, म्हज्या डॅडीक गुळयो म्हणटाना उडास येता. ते गुळयो घट आसा जाय. घट जावं ना जाल्यार डॅडीचे रनिंग कमेंट्री. ह्या पटी गुळयो खडक नान एक रेशी कातना खटूम जायना मू. ते दळा मामीचे तोंड पडूंक जायना. मागीर मोगा बरी उडास आमचे गर्दना गोठ असो. गर्दना गोठाक आमी 10 दिसा पयले सासांव लावन ताका उदक घाल ते ल्हान झाडां जाते. ताका ल्हान वाटी करचे. घरा बरी एक गर्दनो गोठो करचो. ताका ताचे भितर तण घालचे, ताचे भितर स्नो घालचे, कॉटन घालचे, कापूस स्नो बरी दिसोन कापूस घालचे. ताचे उपरांत इमादी घालचे. नाताल्या फेस्ता दीस जेजू बाळोकाक दवरचो. उपरांत रातचे मिसाक मध्या रातीच्या मिसाक भायर सरचे. भायर सरून वचून मीस म्हणी ओडणी ल्हान न्हीद काडची. न्हीद काडटना मम्मीन कुट्टून उठोवचे. ते पुरा आज खाली एक उडास जाला. नाताल्या फेस्ता दीस कुसवार वांटचो एक सोबीत रिवाज. कोणासो कुसवार येता गी म्हणून आमी राखून रावचे आनी कोणासो चड बरें आसा गी म्हणून तुलान करचे. मागीर डेकोरेशनाचे एक म्हज्या आनी भयणीचे काम. डेकोरेशनाक आसली कार्डां आयिल्ली पुरा एका सुताक बांदून वयर दवरचे आनी खंयचे अंकल आंटीचे कार्ड चड बरें आसा म्हणून तुलान करचे. थंय ल्हान आमची थोडे लढाई जातली. बट हे पुरो आतां उडास. नाताल्या फेस्ता दीस दनपरां म्हजी आनी म्हज्या भयणीचे फ्रेंड्स येतली. रातचे जेवणाक डॅडीचे फ्रेंड्स तांचे बोटलीचे किणी आवाज. हे पुरो आज उडास मात्र. ह्या गांवांत नाताल्याचे फेस्त रितूचे दुसरेच सुतर. हांगासर सांता क्लॉसाचे चड भुरग्यांक हांगाचे काली सांता क्लॉस मात्र गोत्तो. नाताल्याचे फेस्त म्हणटाना सांता क्लॉसाक राती कुकीज दूध दवरचे. सकाळी उठून सांता क्लॉसान काले हाडला म्हणून पळोवचे. ह्या गांवांत अशें आमची भुरगीं व्हड जाताना आमची तशी ती चिंतात कोण आमी ल्हान आसतना अशें करतलें हांव तशें करतलें हांव.
for the kids over here, I have a question for you. I don't see many kids. I think all the kids are out there dressing up for the event. Um, why do we celebrate Christmas? Any of the kids here? Yes, it is because Jesus was born there. And we are celebrating Christmas. Wow! Oh my, happy birthday in advance. We have a birthday girl. Yeah, so we celebrate Christmas because of her birthday and baby Jesus' birthday. Yeah, so I don't know how many kids over here are interested in building a crib. We have a crib out here just to show everybody, all the kids, what a manger is, how the shepherds came in, how the kings came in. But for the kids over here, it's a surprise. We're going to show everything enacted by the MCAC Kids a little while. Festa dis आम्ही आता हांगासर आसरोंचे नाताल्या फेस्त आमकां हांगा एक दुसऱ्या रितीन I'm sure for the kids whose sake we celebrate and reminisce our culture would not have understood what I just said. I spoke about Christmas celebration from my childhood days. The crib we built in advance, the decoration of the house with Christmas cards, the new clothes we bought, the friends we would meet, the delicacies we would share with our neighbors, the friends, midnight mass, and the time we spent with our families honoring baby Jesus on his birthday. Today, we try to bring you a few of these experiences so you understand our culture and values that we stand for. आज हांगासर तुम्ही सर्व ल्हान व्हड भोव उर्बेन आमकां पळोवंक पावले हांगासर आयिल्ले पळयतना म्हाका व्हडलो संतोष भोगता. आमी सर्व ह्या अमेरिकाच्या देशांत वावरून आसल्यारी आमच्या भुरग्यांक Sorry when I turned the paper. आमच्या भुरग्यांक आमच्या संस्कृतीचे प्रभाव वाडोवंक पेसाडून आसा. माय गांवांत हजारो मैला पयस आमी आसल्यारी फेस्ता परबे वेळार आदले उडास आमकां दोसतात. आमच्या भुरग्यांक आमची अनुभव आनी काणी म्हळ्यारी दिसता. आयच्या दिसा ह्या वेळार आमी सगळ्यां एका मनांत सांगातो मेळून करसून सोयी थोडो वेळ सुमेर सदांच उडास आसूं दी म्हणून म्हजी आनी आमच्या बोर्ड मेंबर्सांची आशा. Enjoy your evening, everybody. Merry Christmas. मोग आसूं दी.